आज कुंकळ्ळी पालिका मंडळान पावसा पयलींच्या कामांचेर आणि कुंकळ्ळी उद्देगीक वसणुकेन घातिल्ल्या घातक कोयराच्या प्रस्नांचेर चर्चा करपा खातीर बसका घेतली। पावसाची सुरवात जाल्ल्यान सगळे सांड उदक शेतांनी व्हांवता, देखून लोकांनी खंत उक्तायल्या। गव्हर्नमेंट म्हणटाय तो सगळ्यांचो इट्स ए कंटिन्युअस प्रोसेस, तो कोणालो जावं तेणे लोकां खातीर काम करपा जाय। दूख जाता आमकां सांगोक एवरी वर्साक आमी हो मुवमेंट मुखार व्हरतात आनी गव्हर्नमेंटान सांगलें आमकां हो डंप व्हरतो म्हूण। आमगेलो ऑनरेबल एलओपीन हेणे खूब कश्टय घेतलाय, असेंब्लीकूय उलयला। आतां आमकां खबर ना तो कित्याक उरता तो, एकूच आव्हान गव्हर्नमेंटाक। आनी खूब उलयना। आनी एक तुमकां सांगता हांव, सेकंड पिलर जो आसा मिडिया, हेणे आमकां सदांच सपोर्ट केला आनी मिडिया लागून आज तो कवर डंप जाला। आमी वचूं थंय, आमचें तें काम, आमगे विलेज राखपाचें आमचें काम म्हूण आमी मुखार सरता। आनी सबंद गोंय राखपाचें कुंकळकार हो एक एग्जाम्पल आशिल्लो। हिस्टोरीक गांवचे मनीस आमी, परतून एकदां सांगता, हांव मागता गव्हर्नमेंटा कडच्यान आनी स्पेशली डॉक्टर प्रमोद सावंत, तुका ही कुंकळ ही परकी न्हू। तूं हिंगा 2 पाट येवन गेला आनी तुवेंय सांगला हे हाजार्डियस वेस्ट, एअर पोल्युशन मॉनिटरिंग इंडेक्स कांय चालू ना, सगळे इल्लीगल एनक्रोचमेंट तूच उलयला असेंब्लीक। एनक्रोचमेंट कसो जाता, पोल्युशन कशें जाता, कुंकळ तरी एक शापीत, ऑलवेज म्हणलें शापीत, इट्स ए कर्स टू कुंकळकार। आनी आमगे इवन आमगेल्या गोंयकार कुंकळचे बद्दल जो अभिमान आसलो तो आतां कमी जायत वता। तुमच्यांनी तरी हे कुंकळ्या तरी हे वीक व्हरों जायना, काबार करूं जायना जाल्यार गार्ड ऑर ऑनर आमगेल्या पुर्वजां तुमी दिनाका म्हूण। कोणाले ड्रेनेज निवळ करपाच्यो, कोणा आनी झाडां मारपाची, तेजेर आमगे पयलीं डिस्कशन जालें। आनी तेतूंत भितर आमचो पोल्युशनाचो म्हळ्यार आयडीसी आमचो एक इश्यू आहा। ते सनरायज झिंकान पळय डंप केलें आसा, तें आतां कितलीं वर्सां जालीं तें थंयच आसा। तें डंप केलें पळय तें आतां खंय वयतलें, तें उदका पावस पळय झडटा तेन्ना उदक पडटा आनी उदकान तें ग्रावंड लेवला भितर वयता आनी तें भितर गेलें म्हणटकीर तें कांय थंयच उरना, आयडीसीकच उरना, तें आख्ख्या कुंकळभर पसरलें आसा। आनी ते आमचे बांय पेडे जाल्ले आसा, न्हंय पेडे जाल्ले आसा, कॅनालांतल्यान भायर सरता, शेत पेडे जाल्ले आसा। आमचे आतां नुस्त्या तर मरता, इवन आमकां तर सुद्दां एक आम पयलीं नुस्त्या धरूंक वयताले, न्हंयक वयताले, खंय आमगे फोंडार मारताले, पूण त्या नुस्त्या सुद्दां मारपाक आमकां आतां परिस्थिती ना, कित्याक आमी गेले जाल्यार आमकां फोड येता पांयान। हांव एक फावट गेलो, म्हाकाय तेंच घडलें आसा। आतां हांव न्हंयक म्हणल्यार देंवना, देंवपा बी दिसता। म्हशी आमगे उदक पिताल्यो, त्यो पसून आतां पयलीं आमगे गोठ्यान रावताल्यो म्हश्यो उदकाक, त्यो पसून आतां गोठ्यान रावले दिश्टी पडना, कित्याक तांकां तें कितें तरी जाता आसतलें। तें तांकां कांय सांगोंक कळना, आमी सांगूंक शकता, पूण मनशाक ते कितें करून सांगूंक शकता। पूण तेजेर ह्या गव्हर्नमेंटान कितें तरी एक्शन घेवचें। आनी आमी आतां रेजोल्युशन घेयल्लें आसा की पोल्युशनाक तांकां सगळें आपोवन आमदारा पसून आमी आपोवन तें सगळ्यां हें करून आमी एक इन्स्पेक्शन मागपा आसा। इंडस्ट्रियल स्टेट ते सनरायज झिंक मोठी कंपनी तेणे पॉयझनस थिंगा वेस्ट डंप केलो आनी तो थोडो न्हू, तो व्हड दोंगर जावन आसा। आनी सुमार आतां 2009 सावन तो वेस्ट थिंगा आसा, पूण थिंगा आतां कितू पार्टी तेजेर आमी निशेध मारलो आनी ती कोर्टा लागून हायकोर्टा लागून पडली आनी हायकोर्टान ऑर्डर लागून दिली की ते उदक पॉयझनस जाला आनी तेमी लोकांक थिंगा सरावंडींग लोकांक उदक फ्री दिवचें म्हूण। पूण तरी पूण तेजे वयल्यान कांय एक्शन ना आनी साफर जाताय कोणे, आमी कुंकळकार साफर जाताय। ते सगळे आख्ख्या कुंकळ्यांक तें उदक सगळें पॉयझनस जाला म्हणटकीर आमी आज तेजेर इश्यू हाडलो आनी इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर। म्हणटकीर आमगे कुंकळच्या लोकांक हे एक उदकाचें पॉयझनस उदक तें आमकां बंद जाचें आनी आमी तरी हे तरी एक्शन हेजेर सिरियसनेस घेयनाय जाल्यार आमी खंयच्या लेवलाचेर वयतले आनी आमी रस्त्यार वयतले आनी आमी आख्खे कावन्सिलर रस्त्यार येवन आमी रस्तो बंद करतले। विसोनांदी रस्त्यार ड्रेनेज्यो झाडां बी कापपाची फ्री मनसून आमी कंप्लीट जाले 95%। आनी थोडे उरले न्हू, आतां मागीर कावन्सिलरांक खंय खंय उरले थिंगा व्यू घेवपाक जाय। ते आयडीसीन ते वेस्ट पडला पळय, तेजे गेला आमी पयलीं मिटिंगेक रेजोल्युशन घेवन धाडपाक। कित्याक सगळे आमगे कुंकळकारां हे पडना, बांय पेडे जाले आमगेले, न्हंय पेडे जाल्यो आनी त्या परस शेतांय गेली। त्या पयलीं मिटिंगेक गेलोले, त्या रेजोल्युशन घेवन धाडलें आमी। आज आमगे स्पेशल मिटींग न्हू, ते हितून घालपाक पयलीं हितून घाल्लें, त्या रेजोल्युशन काडलें एक्शन घेवचें म्हूण। आनी आमगे सगळ्या कावन्सिलरां आपण एक मिटींग हें करचें म्हूण। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।